Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State toppers for NEET and JEE Main 2024, both produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 and repeaters medical batch for NEET 2025. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. कला वृद्धी पुरस्कार ह्या वर्सापासून आमी जाहीर करतात. जे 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 मनीस ह्या पुरस्कारा खातीर अर्ज करपाक शकतात तांचें वय 41 इयर्स टू 59 इयर्स म्हणल्यार 40 वर्सां वयर आनी 60 वर्सां सकयल ह्या वयोगटान आसपाची गरज आसा. तेजी ह्या पुरस्काराचो 25,000 रुपये रोख, त्याच बरोबर शाल, श्रीफळ आनी सायटेशन दिवन आमी तांकां सन्मान करतले. जेणेन आपले म्युजीक, डान्स, नृत्य, लिटरेचर, स्कल्पचर्स, पेंटींग, फोटोग्राफी, भजन, किर्तन अशा विविध विविध कलेच्या क्षेत्रांत जेंच्यांनी नामना मेळयलेली आसात अशाच कलाकारांनी ताका अर्ज करपाक शकता. ह्या पुरस्कारां भितर एक गोश्ट लक्षांत दवरपाक जाय, जांकां युवा सृजन पुरस्कार फावो जाल्लो आसा तांकां हो पुरस्कार मेळपाक शकपाना. अत्यंत म्हत्वाचो विशय म्हणल्यारूच की बरेचशे जाण हो जो फॉर्म जो आसा तो आमी ह्या आतां त्या मंडे अवेलेबल करून घेतिल्लो आसा. तो म्हणल्यार director of art and culture, Ravindra Bhavan जंय जंय आमचे आसात, राजीव गांधी कला मंदीर आसात, थंय हे सगळे फॉर्म्स अवेलेबल आसतले. एक म्हयन्याची आमी ताका एक अर्ज करपाची एक डेट दिल्ली आसात. आज पासून 1 म्हयन्या पर्यंत तेंच्यांनी ताजे पयलू तो हाडून आमकां भरून दिवपाची गरज आसा. घडये एखादे वेळ हो हो म्हणजे मरणोत्तर हो पुरस्कार कोणाक आमी दिवपाना.